घेऊन कुर्सचे कुरवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्यातही जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षिदांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळार देवाचे उतार आज आमकां म्हणटा द्वितीय नियमांत 22-28 ओळी 8 डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 8. जायत्या पोटी हे उतार आमी आयकला जायत्या पोटी आमी जिबेन उसारला आनी जायत्या भाव भयणीच्या जिवितांत हे उतार बायट आसा. पळय एगडी म्हणटा की तुज्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतल्या सर्व कामाचेर आज तुवें हाती घालच्या सर्व कामाचेर आज प्रत्येक कामाचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालतलो. आज आपलो आशिर्वाद सर्वेस्पर तुज्या जिवितान घालतलो. कित्याक आज सनवारचो दीस आशिर्वादाचो बेसांव असो आनी कुरपेचो दीस जावं दी. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचे न्हू हर एका दिसा आमी आशिर्वादीत जाल्ली जावंक जाय. हर एक दिसा मागूंक जाय सोम्या म्हाका आशिर्वादीत कर. म्हज्या घोवाक म्हज्या बायलेक म्हज्या भुरग्यांक आशिर्वादीत कर. आमच्या कुटुंबाच्या सान्यांक आशिर्वादीत कर. आमच्या शेजाऱ्यांक आमच्या वाड्याघरांक फिरगस कुटुंब आशिर्वादीत कर. अस्कत काय तर आमकां सुटकाला बय म्हज्या मोगाची न्हू आपूरबायची एक टेस्टिमोनी एका भयणीन दिल्ली. तुमी ह्या थोड्या वेळांनी आयकतल्यात. म्हज्या मोगाची न्हू ही भयण म्हणटा की म्हजो घोव कितल्या वर्सां हांव बोटीर आसलो आनी येतालो सुमार म्हयन्याक येताना जायते पयशे जोडटालो जाल्यार वेता आसतना आमच्या बँकान कांय उरां नासलें. रीण शिवाय कांयच उरां नासलें. आनी ह्या पावटी हांव गेलो मात्र लॉकडावनच्या उपरांत गेलो मात्र न्ही की हर एक रीण देवान आमचें फारीक केलें. मात्र न्ही ब्रदर इवन ह्या फस्ट टायम एटलिस्ट 3 ते 4 लाख बँकांत उरला म्हणला. कित्याक म्हळ्यार हर एक टायम रीण असल्या मरेकार खरगातावन देवान आमकां सुटका दिल्ल्या त्या देवाक आज आमी अर्घा दिता. म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक आमची समस्या जेजू कळीत आसा देवाक कळीत आसा. हांगा म्हणटा की तुज्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालतलो. देव रात आनी दीस तुजेर आनी म्हजेर आशिर्वाद घालते आसा. तसल्या देवा थंय आमी कितले पडी विंगड जायना गी. एक बडी पळया परतून डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 1 and 2 हाची एक बरं आमी
तू सर्वेस्परा तुझ्या देवाचे उतर ऐक तू सर्वेस्परा तुझ्या देवाचे उतर सदांच ऐक, सदांच ऐक. त्या उतरा प्रमाणे जिया. ऐकून रिपीट केला तक्षण ओढलं मेरिकल घडता म्हणल्या विषय नाही. ऐकायची. परतून उसारणी करता असताना आज आम्ही बावार्थान घट जावन वायटाक आमी पाठ करीची. आमचे भितर खंयची सकत येदो म्हणजे जैत वर्ते आसा, खंयची पदवी येदो म्हणजे जैत वर्ते आसा, तस जाल्यार सगळ्या वायटांतावन सोम्या आमकां सुटका आनी सडवण लाभय म्हणून हर एक दिसा मागूंक जाय. म्हणजे मग चनू जावं फुरो एकच पटी आमी वायटांतावन पाटी नवे जिवी जियेता जावं फुरो थोड्या पटी आमी अस्कत जाल्यार परतून पडटा. मागा हर एक दिसा देवाचो आदार मागया, हर एक दिसा ताची कृपा मागया, हर एक दिसाची सकत मागया. परतून इकडे आमी वाचया. तू सर्वेस्परा तुझ्या देवाचे उतर तू ऐकाशी सर्वेस्परा तुझ्या देवाचे उतार तू ऐकाशी जाल्यार आणि हांव आज तुका दिता हांव आज तुका दिता ते सर उपादेश ते सत्रायेन सर उपादेश सत्रायेन तूं पाळशी जाल्यार सर्वेस्पर तुझो देव सर्वेस्पर तुजो देव तुका संसाराच्या सर राष्ट्रांवयर तुका उबारतलो. संसाराच्या सौर राष्ट्राचेर वयर उबारतलो. भिया नाका. त्या खातीर म्हणजे मगाच्यान सरवणी म्हणल्यार आत्म्याच्या हातान भितर सरन तुम्ही हर एककडे ना म्हणजे कांय जायना आनी जावचें ना आमी उदरगती येनात, आमी लॉसार आसात, आमकां घर घेवंक जायना, आमी भाड्यांत मोराजी जावं फुरो विंगड चिन्ना. ही पुरा पयस करा म्हज्या मोगाच्यान पयस करा. खरी एक चिंता सोमी वर्तो जावन आसा. ताणें म्हणला की म्हज्या कोठाराचेर आशिर्वादीत करता म्हणला, हाता घाल्ल्या कामाचेर आशिर्वादीत करता म्हणला. हांव दिसान दीस त्या सोमया सांगता भाग्यवानपणान पवित्रपणान एक जावन रावया. कित्याक तो वर्तो जावन आसा. परतून पळया डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 13 आमकां भोव वापूर भायर म्हणटा. पळया ह्या वेळार सर्वेस्पर तुका मस्तक हर करतलो. एका दिसा सर्वेस्पर तुका मस्तक करता. केदी शेमटी न्ही मस्तक करता. मुखार न्हय शिमटी हा. तू सदांच वयर सरतलोय. सदांच वयर सडटलो. केदाळा साम 91 192 कित्याक म्हणल्यार परमोन्नत देवाच्या आसरांत रावल्या वेळार ताज्या सावळेंत वस्ती केल्ल्या वेळार सदांच तुका तो वयर उबारतलो. तूं केदींच सकला देवचो नाय. म्हज्या मोगाच्या न्हू जावं फुरो ग्रेस कांयत म्हणल्या विशय न्ही. आत्मिकान सदांच तुका तो ग्रेस करतलो. इम्पॉर्टंट जाय आमच्या आत्मीकपणान आमी ग्रेस जावंक जाय. आमच्या आत्मीकपणान आमी आज वर्ती कुशालकाय जोड येवंक जाय. आमच्या आत्मीकपणान आमी भाग्यवान जावंक जाय. ते देवाक जाय आसचें. हर एक माग्या सोम्या म्हज्या आत्म्यान म्हाका ग्रेस कर. सोम्या तुज्या आत्म्यान म्हाका भर सोम्या. तुज्या ध्यानान म्हाका भर सोम्या. तुज्या फळांनी म्हाका भर सोम्या. वायटा पाठ करूं म्हाका कृपा लाभय. ही वर्ती ग्रेस काय जावन आसा. हेजे सांगता सगळे देव तुमकां फाव करतलो. ह्या वेळार जणकली ह्या गायना तरी म्हणया सोमी म्हजो गवळी कांय उणें ना म्हाका म्हणून त्या सोम्यातय आमी एक जावया. ताका अर्घा दिवया, तर स्तुती करया. जणकले आमी सांगाता म्हणून उचाल म्हणया वेळार म्हजो गवळी कांय ना उणें म्हाका तडासले कडेन सोरो दिता म्हाका. सोमी म्हजो गवळी सोमी म्हजो गवळी कांय ना उणें म्हाका कांय ना उणें म्हाका तरणे तणासले कडेन तडासले कडेन सरव दिता म्हाका दिता म्हाका. पासवो सरव दिवून पासवो सरव दिवून भूक म्हजी थांबयता. भूक म्हजी थांबयता. नितळ उदक दिवून नितळ उदक दिवून तान म्हजी भागयता. तान म्हजी भागयता. बळिश्ट हातांतच्या बलिश्ट हातांतच्या शाबीत म्हाका राखता तो. शाबीत म्हाका राखता. गोपान घेवन ताच्या गोपान घेवन ताच्या सर्गीच्या बंदराक तो म्हाका पायता. बंदराक पायता. सोमी म्हजो गवळी सोमी म्हजो गवळी कांय ना उणें म्हाका उणें म्हाका. पासवो सरव तडासले कडे सरव दिता म्हाका.
दिता म्हाका सोमी म्हजो गवळी सोमी म्हजो गवळी कांय ना उणें म्हाका उणे म्हाका तणे तणासले कडे सोरो दिता म्हाका. या सकाळीच्या वेळात सोम्याक आमी अर्घ दिता आसतना ह्या भयणीन सांगली बापूरबाईची टेस्टमनी आमी आयकव्या कशें तिचे जिवितान सोम्यान अचापा केला. सोम्यान तेंचे जिवीत बांदून हाडलें आनी हर एक हाताक घाल्ल्या कामाचेर त्या सोम्यान तांकां आशिर्वादीत केल्ले विशयान आयकव्या ह्या वेळार. प्रेज द लॉर्ड. हांव बॉम्बेतान उलयतां. पयल्यान पयलें हांव म्हज्या धनिया देवाक काळजांतल्यान अर्घ आनी होगळाप दितां. म्हजो न्हवरो बोटीर काम करनासा. तो 4 म्हयन्यांचें काम करून 2 म्हयन्यांचे सुटयेर तो गांवांक येतलो आनी पाटी ड्युटीक वेतना ताच्या अकावंटांत सेवींग म्हणलें एक 50,000 ताच्या अकावंटांत उरान जातले. आमकां 20 लाख लागीं घराचे लोन आसले. आमी चिंतताले हांव इल्ले वेगी ते लोन क्लियर करचे कन, इल्ले एक्स्ट्रा पयशे भरून इल्ले लोन वेगी क्लियर करीचे कन. पूण हर एक पटी कितें ना कितें जावन आमच्या लागीं एक्स्ट्रा पयशे बांदूंक जायनातले. म्हयन्याचे EMI करेक्ट आमी बांदतले पूण एक्स्ट्रा आमच्यान बांदूंक जायनातले. हांव प्रकाश ब्रदराचे मागणें 2 वर्सांतल्यान आयकोन आसा आनी हांवें ब्रदरा लागीं मागोंक सांगलें. वर्ड ऑफ गॉड दिलें म्हाका डिट्रॉनॉमी 28:8 आनी डिट्रॉनॉमी 28:13. हांव ते वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनूच आसली. म्हजो न्हवरो बोटीर काम करतना ताका टायम आसल्या तेन्ना तो मागणें आयकून वर्ड ऑफ गॉड तोय रिपीट करनासलो. ह्या पावटी अजाप म्हणल्या भशेन आमच्या लागीं आमच्या हातांत लागीं 8-10 लाख रुपये उरून आमी आमचे लोन 5 लाख रुपये लोनांक बांदून बांदला. तशेंच म्हज्या भुरग्याचे 2 वर्साचे फीस हांवें 2.5 लाख रुपये कॉलेजीचे फीसी बांदून एक्स्ट्रा आमच्या हातांत इल्ले पयशे उरलात. हे सगळे आमच्या जिवितांत एक अजापच म्हणून येता. इतले व्हडले अजाप केल्ल्या म्हज्या धनिया देवाक हांव काळजांतल्यान अर्घ आनी होगळाप दितां. लव यू जीसस, प्रेज यू जीसस, थँक यू जीसस. तशेंच प्रकाश ब्रदर आनी तुमच्या टिमाकी देव बरें करून म्हणटा. देवाची विजनार आशिर्वादा सदांच तुमच्या सर्वांस खातीर मागता. हालेलुया, हालेलुया. हांव सिल्विया डिसोजा मंगळूर तावन म्हजी टेस्टमनी दिवंक येता आनी म्हजी साक्ष दिवंक गळाई केल्ल्याक देवा कडेन बक्षणे मागता. पयल्यान पयलें हांव धन्य देवाक काळजांतल्यान अर्घ दितां. म्हजी पयली टेस्टमनी म्हाका मस्तू दिसा तावन जिबेक पडून जीब म्हजो उजो येतली. हांवें दिवान मेर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडिल्लें. तांणी म्हाका देवाचे उतर दिलें आनी तें हांव सदांच सांगून आसली आनी आतां म्हजी जीब उजो येवची रावल्या. दुसरे टेस्टमनी म्हजो 10वो हात मस्तू वळटलो. हांव डिवायन मेर्सी ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका देवाचे उतर दिलें आनी तें हांव सदांच सांगून आसली आनी आतां म्हजो हात वळसो संपूर्ण गुण जाला. ही सर अजापां म्हज्या जिवितांत फावो केल्ल्या धन्य देवाक अर्घां दितां. अर्घ जिजो, अगलाप जिजो, महिमा जिजो, आराधन जिजो. हालेलुया, हालेलुया. जण एकली ह्या सकाळीच्या वेळार देवाची उतार 5 भासांनी आमी जण एकली सांगातां उसारया आनी बडा ताळान म्हणया. साम चॅप्टर 4 वर्स 3. देव आपल्या भक्ता खातीर विस्मिता करता. हांव ताका उलो मारता, तो म्हाका आयकता. आयझाया चॅप्टर 54 वर्स 10. पर्वत आपले स्थान सोडून वेतीत आनी दोंगर हालोंक लागतीत, पण म्हजो विश्वासी मोग तुका केदींच सांडचो ना. म्हजो शांतीचो करार केदींच हालचो ना. अशें म्हणटा म्हजी दया करता तो सर्वेस्पर. जेरेमिया चॅप्टर 31 वर्स 3. सासनीक मोगान हांवें तुजो मोग केला, देखून हांव तुका म्हजो विश्वासी मोग अजुनूय दाखयता. फर्स्ट चॅप्टर 4 verse 16. देव म्हणल्यार मोग. जो कोण मोगान जियेता तो देवा थंय जियेता आनी देव ताचे थंय जियेता. साम चॅप्टर 136 वर्स 26. सर्गीच्या देवाक अर्घ दिया, कित्याक ताचो मोग सासनाक थकता. पळया म्हज्या मोगाचेनो भोव आपुरबायेची आनी टेस्टमनी तुमी आयकतल्यात. 11 वर्सां तावन ह्या भयणीच्या भयणी भुरगीं नातली. देवाचे उतार तांकां मेळ्ळें. देवाच्या उतराचेर पूर्ण तेणी पातयणी दवरली आनी आज देवान एक बेबी गर्ल प्रत्येक चेडूं भुरगें
देवान तांकां फावो केलें. म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक घडी देव विस्वासी. देवाच्या मोगाचो अनुभव करा. ताचे उतरां ते बळवून जावन रावा. हर एक वेळ देवाची उतारस जिवे आनी क्रियात्मक म्हणल्यान हर एक तुमीच साक्षीदार जावन जियोंक जाय. त्या खातीर वायटा पाटकन सर्गीच्या सक्तेक दिसान दीस आमी अनुभव करया. आयकव्या हांगा टेस्टमनी ह्या वेळार. Myself from Pune would like to give testimony of my elder sister's daughter-in-law who had no children for many years. First and foremost, I'm very sorry, Jesus, for giving the testimony late. I put a petition to Brother Prakash and he gave us the word of God which we continuously repeated. And now with one Philippine tube, she gave birth to a baby boy after 11 years on 15th August. Also, her second daughter gave birth to a baby girl. All are fine. All praise and thanks to the Almighty. Thank you very much, Brother Prakash and his entire team for praying for them. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Abba Father. Thank you, Mother Mary. हांव दुबयतावन उलयतां. सर्वेस्परा देवान म्हाका केल्ल्या सर उपकारा हांव काळजांतावन अर्गां दितां. हांव दुबयंत कामार आसतना 3 म्हयने जाल्यार म्हजी विजा मारना आसतना म्हाका तांणी मस्त कश्ट दिलें. हांवें मस्त पटी विजा मारूंक सांगल्यार तांणी विजा मारूना. देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाक मेसेज घाली. तांणी म्हाका देवाचें उतर वाचूंक दिलें आनी म्हजे पसत मागता म्हणून बसयलें. 3 म्हयन्या उपरांत आज म्हजी विजा मारना. म्हज्या हातान तांणी कॉपी दिल्या. देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच म्हजी आनी एक साक्स. आमी कामाक सकाळीं हॉस्पिटलाक बसार वेताना आमी चलचें बस ब्रेक फेल जालें जाल्यार देवान आमकां कोणायकी कांयच जायनासतना व्हडल्या अवघडांतावन आमकां राखल्याक देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सुमया जेजू, वंदन तुका सुमया जेजू, होगळाक तुका सुमया जेजू. पळय म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या सकाळीच्या वेळार एक मोठ्या नियाळ्याक येता आसतना हांगा आपुरबायची टेस्टिमोनी हांव तुमी आयकल्यात. फिलिपीन चॅप्टर 2:5 फिलिपीकराच्या पत्रांत 22:2 वळी 5 एक घडीभर आमी आयकव्या. तुमचे मन क्रिस्त जेजूचे मन तुमचे मौन क्रिस्ता जेजूचे मौन जावं. तुमचे मौन क्रिस्ता जेजूचे मौन जावं. पळय आज परतून पळय आपुरबायन देवाची उतर म्हणटा की आमकां तुमची मनां क्रिस्ता जेजूच्या मना बरी जावं. म्हज्या आपुरबायची उतार जावन आसा. आज आमची मनां क्रिस्ता जेजूच्या म्हळ्यार जेजू क्रिस्तच्या मना बरी जावंक जाय. तर जेजू क्रिस्तचें मन कितें जावं आसा. मॅथ्यू चॅप्टर 11:29 एक घडी पळय आमी. म्हजे जू तुमच्या खांदार घेया. म्हजे जू तुमच्या खांद्यार घेया. क्रिस्त जेजूचें मन म्हळ्यार हर एक वेळ म्हजे जू तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजे लागचे शिका. आनी म्हज्या लागचे शिका. जेजूतान आमी शिकोवंक जाय हर एका दिसा. आज जे कितें मागता आमी जायती पेटिशनां आमी दवरला. जायती पेटिशनां म्हज्या जेजू लागचे शिकोवंक जाय. म्हजे जू तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजे लागचे तुमी शिका. कित्याक हांव भोळ्या आनी खलत्या काळजाचो. कित्याक हांव बोळ्या आनी खलत्या काळजाचो. हर एका वेळा आमचो जेजू सडवंदार बोळ्या आनी खलत्या त्या खातीर म्हणटा पळया परद्वारा सांपडल्या स्त्रियेक सगळ्यांनी फातर घेवन आयली, जिविशी मारूंक आयली. जेजू म्हणटा तुमच्या भितरले कोणें पाताक करिना जाल्यार पयलो फातर मारूं दी. मागीर त्या स्त्रियेक म्हणटा बाये कोणें तुका जिविशी फातर मारूं ना गी, जिविशी मारूंक ना गी. हांवें ना. त्या खातीर आनी मुखार पाताक करिनाका. पळया जेजूचें मौन, जेजूचें काळीज आमी आमच्या जिवितान कोणें देवे दिवंक आसता तें वयस जालां तांचें नांव पाडकन तांच्या फाटल्यान कितें कितें उलोवन तांकां समाजांत रावोंक दिनासतना करिना गी. एक घडी पळय आमच्या मोगाचेर क्रिस्त जेजूच्या मना बरी एक अंश म्हणी आमच्या जिवितान आसाचीच. कित्याक आमी ताची भुरगीं. त्या जेजू आपण शुभ अर्थांत जेजू म्हणटा की हांव तुमकां साकोर म्हणूंकच म्हणिना, तुमी म्हजे इश्ट, तुमी म्हजे इश्ट. परतून जो आपण शुभ अर्थांत 15-16 वेळी म्हणटा की तुमी म्हाका विचार हांवें तुमकां विसरून काडला. कित्याक तुमी सदांच उर्चात आसली फळां दिवचें म्हणून. कित्याक जाल्यार देव आमचो मोग करता. कित्याक देवाचे गूण जावं आसा मोगाचे. जेजूच्या काळजांत वळोवची दैवीक जर जावन आसा, काकुतीची जावन आसा. काकूत काकूत काकूत. त्या खातीर पळया 38 वर्सां ताळ्या पडोन आसल्या व्यक्तीला की जेजू गेलो आनी ताची दया दाखोवंक लागलो. कोणें तुका आज तुका आदाराक येवं ना गी, भिया नाका, हांव तुज्या आदाराक आयला. तसले जेजूचे काळीज जावन आसा. जेजूचे काळीज जावन आसा. विधोक आसलो एकलोच पूत, तो मरण पावलो, सगळीं रडटली, विधोवी रडटली. जेजूचे काळीज कणवळ्ळे म्हणटा, कणवळ्ळे.
आज म्हज्या मोगाच्यान आमी हर एक वेळा सांगता की आमच्या इतले समस्या आसा, इतले प्रॉब्लेम्स आसा, इतले टेन्शन आसा, सगळें देवाक कळीत आसा. तो कणवाळ्याच्या काळजाचो परतून मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 29 अकरेची वळी पळय. मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 29 इकडे पळय आमी अकरेची वळी. कित्याक हांव भल्या आणि खलत्या कित्याक काळजाचो. हांव बळ्या आनी खलत्या काळजाचो आसा. कित्याक जेजू बळ्या आनी खलत्या काळजा म्हणटा जेजू बळ्या आनी खलत्या काळजाच्या कर काळीज मुचे तुज्या काळजा सारके. म्हज्या मोगाचें न्हू हर एक दिसा मागोवंक जाय. सकाळीं उठला शांतुळणार उठला तक्षण आमकां ल्हान आसतना मागणें आसलें. सदां 5:30 उठोन 5 पटी 5 खण तेर्स 10 पटी म्हणूंक आसलें. जेजू बळ्या आनी खलत्या काळजाच्या कर काळीज मुजे तुज्या काळजा लास्ट मोरयेच्या दुलोबी काळजा जा तूं आमची बचावी. वय म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमची काळजां मना जेजूच्या काळजा सवे जावं दी. कित्याक म्हळ्यार परतून म्हणटा की आमकां पळया 1 पीटर चॅप्टर 2 वर्स 21 इकडे वाचया आमी. तुमकां आपोवणें मेळ्ळां ह्याच खातीर. तुमकां आपोवणें म्हणल्यार ह्याच खातीर हर एक दिसा जेजूतान आमी शिकोवंक जाय. कश्ट येवचे आमच्या बऱ्याक, आज बेजार अस्कत येवचे आमच्या बऱ्याक, हाचे द्वारे आमचो भावार्थान आमी घट जाता. म्हज्या मोगाचें 2015 हांव इस्रायल सोडून येता आसतना चिंतलें. कित्याक म्हळ्यार म्हाका बरी विजा आसली, तरणाट्याची विजा, कांयच प्रॉब्लम नासले, बरो सांबाळ आसलो, कांयच उणें नासलें. म्हाका 2 जाणां भुरगीं थंय जालीं, सगळें देवान दिल्लें, कांयच उणें नासलें. गाडी आसली, म्हाका सगळें आसलें त्या सुवातेर. सडनली कितें म्हजें मन टर्न जालें. आमी या गांवांत म्हणलें एकच आमी या, पुरो आमकां इनाफ, आमी या इंडियाक. कित्याक आमी बॉम्बे घरांनी घेतली, थोडी रेंटाक दिवन आसली, कांय ना प्रॉब्लम ना, या आमी गांवांत. म्हणजे मग आयलें हांव. येवन थोड्या दिसांनी हांव चंचल जालो, कश्टाक सांपडलो, कितें करचें म्हणलें कळीत ना. एकदां हस्कत काय भोगूंक लागली म्हज्या मोगाचें न्हू. त्या कश्टा मदें हर एक वेळा हांव ताबोर वेतालो, मात्र न्हय थंय इल्ली सेवा दितालो, प्रिचिंगां जावं फ्रो, आनी हर एक हांव इल्लो सेवा दितालो म्हज्या मोगाचें न्हू. हर एक कश्टांत हांवें देवाक उलो मारो सुरू केलें, मात्र न्हय कश्ट बऱ्या रितीन स्विकार केले. 2 जाणां भुरगीं म्हाका इस्रायल जालीं, हांगा येवन एकच वर्सांनी तिसरो आनीक चरको म्हाका म्हजी बायल गुरवार जाली. त्या वेळार आनी म्हाका कश्ट लागले. हांवें आतां कितें करचें, इस्रायल सोडून आयला म्हज्या मोगाचें न्हू. हर एक कश्ट बऱ्या रितीन हळवायन घेतलें हांवें. कांयच हांवें पुरपुरो ना देवा, सुम्या तुका कळीत आसा. हांव कांयच नातलो, म्हाका इतून मातशें तुवें पावयचें जालां, हें सगळें तुजी मांडावळ. आनी खंडीत जावन तुका कळ्ळें. जायत्या लोकांनी म्हणलें, तुका आमी सांगलें नाका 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 म्हूण आयकूं नये तुवें, आतां कश्टाक सांपडलें. ना म्हज्या मोगाचें न्हू, हर एक कश्ट आमच्या बऱ्या. तांतू आत्मिकान हांव घट जालो, फास्टींग करूं सुरू केलें, मागण्या भितर सरलो, रात पवित्र सक्रामेंतार वचूं सुरू केलें हांवें. सुमेच्या मोगांत दिसान दीस हांव वाडोवन आयलो म्हज्या मोगाचें न्हू. खंडीत जावन आज तुमीच पळोवन आसात. त्या खातीर देव व्हरतो. कश्ट येवचे तुमच्या बऱ्याक शिवाय पाडाक न्हय. कश्टांत आमी जायते शिकता. त्या खातीर जेजू म्हणटा की मॅथ्यू 11:29 परतून वाचया आमी इकडे. बरं, म्हजे जू तुमच्या खांद्यार घेया, म्हजे जू तुमच्या आनी म्हजे लागचे शिका, म्हजे लागचे शिका. जेजून पळया हर एकला बक्षिले. पळया पेद्रूक सांगलें, पळया आज कोंबो 7 करच्या पयले तूं 3 पटी म्हाका नेकारतलोय. पेद्रून नेकारलेस. जेजू पेद्रूच्या रागार जावना. आज इगज मातेचो वडील कन, आज बुन्याद कन जेजून उबान धरले म्हज्या मोगाचें न्हू. तसलो आमचो जेजू जावन आसा, तसली ताची दया आनी काकूज जावन आसा. त्या खातीर आज कोणी कितें करतात तांकां खोडी काडिनाकात. जावं फुरो तुमच्या घरांत कोणी बेबदो आसा, जावं फुरो इवन बेबदेपणान सांपडला, जावं फुरो बेबदो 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 म्हूण ताका दुशीत दिनाकात. तांचे तर मागा, सोम्या म्हजो घोव, म्हजो भाव, म्हजो पूत अस्कत काय सांपडला, प्लीज सोम्या ताका सुटका लाभय ह्या अस्कत काय थावन. कित्याक आमी सगळें अस्कत. जावं फुरो आज एकलो चड सोरोप येता, आनीक आमी खबरो उलोवची संवय आसा. कन्नडांत तें गाद आसा, अडिके कदरू काडला आनी कदरू काडला म्हणून. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू आमी जायते फावटी आमच्या जिवितांत तो तसो करता, हो असो करता. आमी माग्या तांच्या खातीर, तांकां दुरसोवन तांची अस्कत काय सोदून तांची अस्कत काय वयर उबारच्या बदलाक तांच्या खातीर मागा. खंडीत जावन तुमच्या मागणे नितीदार देवा मुखार पावतले. नितीदार देव ताचे काकुतीद्वारे तांची मनां परिवर्तन करतलो. प्रत्येक पळय म्हज्या मोगाचें न्हू 1 पीटर चॅप्टर 2 वर्स 21 इकडे आमी परतेन वाचया. तुमकां आपोवणें मेळ्ळां ह्याच खातीर. तुमकां आपोवणें मेळ्ळें ह्याच खातीर, कारण तुमचे पासून पयले क्रिस्तान कारण कश्ट सोंसल्यात. तुमच्या खातीर क्रिस्तान पयलेच कश्ट सोंसता. तुमच्या खातीर, म्हज्या खातीर, तुज्या खातीर, जण एकल्या खातीर क्रिस्तान
पयलेच कश्ट सोंसल्यात. ते आयजाया चॅप्टर 53 वर्स 4 and 5 आपूर भायर म्हणटा गे आमकां, खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले. खरेंच आमचे कश्ट ताणें ताचेर घेतले, आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो. आमच्या दुखीचो भार ताणें ताचेर घेतलो. ख्यास्त बघून आसलेलो, आ. देवान मार दिवन सतयलेलो आ. म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतल्या. आ. पूण आमच्या अपराधाक लागून ताका विधलो, आमच्या अपराधाक लागून जेजूक विधलो, आमच्या पातकाक लागून तो चिरडालो, आमच्या पातकाक लागून, आमच्या जण एकल्या मनशाच्या पातकाक लागून तो चिरडालो. ताचेर पडलेले ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती ताचेर मेळ्ळी. पडले ख्यास्ती वरवीं आमकां जण एकल्या शांती आनी समाधान मेळ्ळी. प्रत्येक तरां पळय मुखार आमकां म्हणटा की 1 John chapter 2 verse 6 पळय एकडी बरं पयल्या जो आमच्या पत्रांत 22:2 एकडी पळय आमी. देखून आपूण देवा थंय जियेता म्हूण देखून आपूण देवा थंय जियेता म्हूण मुद्दल्याची जिणी जेजू क्रिस्ताच्या जिणे बरी आसूंक जाय. पळय जेजू क्रिस्ताच्या जिणये बरी आसूंक जाय. म्हज्या मोगाचे न्हू आज जावन एक पावंडो आमी जेजूच्या जिणये बरी जियोवंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. जेजूची जिणी 33 years ह्या संवसारांत आसल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू पळया आपुरबायची जिणी आज आमकां देख सावन आसा. त्या जेजू म्हणटा म्हजे तो शिका, म्हजे तो शिका. हांव बळ्या आनी खालत्या काळजाचो. आज आमी बळ्या आनी खालत्या काळजाची जावया, सुदर्शन व्हरया, सुदर्शन व्हरया. कश्ट सोंसल्या द्वारे तुमी भाग्यवानपणा पावतल्यात. कश्ट सोंसल्या द्वारे म्हज्या मोगाचे न्हू आनी आमकां जायतें शिकोवंक मेळटा. म्हज्या जिवितांत एक म्हजो इश्ट आसलो. केदां एक म्हज्या जिवितांत कश्ट, जायते कश्ट आयिल्ले म्हज्या जिवितांत. हर एक कश्टाच्या वेळा म्हज्या इश्टान म्हणचे ब्रदर केदाळा लाँग जंपाच्या वेळा जितले पाटी वचून परतून फास्टर मुखार वचून जंप मारता आसतना तांतूं विन जाताय. खंडीत जावन म्हज्या मोगाचे न्हू कश्ट आयल्या आमी एकदम पाटी वेता. मग एकच पटी आमी रेस करून धांवता आसतना त्या रेसान तुमी विन जाता. त्या खातीर आत्मिकी जिवीत तशेंच जावन आसा. आमची एक रेस आसल्या बरी खंडीत जावन आमी कश्टाने पाटी गेल्यार फाटल्यान एकच पटी देव आमकां मुखार हाडून पावयता. त्या खातीर हर एक कश्ट तुमच्या बऱ्याक म्हूण चिंता. हर एक समस्या, हर एक इराराय, हर एक बेजाराय, जांफरो अडकळ्यो, कोणी आमचें नांव पाडकात, दोशी दिता, कामांतून काडटा म्हणल्यार कामाचे प्रॉब्लम्स करता आसा. मागा तांच्या खातीर सुमेची वर्ती सकत तांच्या जण एकल्याची देवून दी. आमी आमचें जिवीत एक नवें जावं दी. सुम्या थंय एक जावचें जिवीत आमचें जावं दी. एकडी बरें आमच्या दोळ्यांत धांपया. आमची काळज जावं मना सुमेच्या हातांत समर्पीत करया. सुमेच्या मोगांत आमी एक जावया. वायट तातूंत आमकां सुटका आनी सडवण लाभच्या खातीर त्या सुमेच्या हातांत आमचें जिवीत समर्पीत कर मागया. प्रत्येक आमचो हात आमी आमच्या काळजां दवरया आनी मागया मोगाळा जेजू वायट तातूंत आमकां सुटका लाभय जेजू. तुज्या मोगा तें आमकां एक कन्न दवर जेजू. हर एक कश्टाच्या वेळा तुजो आदार सोदून घेवंक, हर एक कश्टाच्या वेळा तुजी कृपा अनुभव करूंक आमकां सकत आनी बोड लाभय. हर एक कश्ट आमच्या बऱ्याक म्हणलें समजून घेवन त्या कश्टाच्या वेळा तुज्या हर एक तुजेर नदर रावन जियोंक आमकां कृपा लाभय, बोड लाभय, सकत लाभय म्हणून आमी तुजे लागीं परतून मागता. एकडी मागया आमी ह्या वेळा सगळे आमचे समस्यो जेजूच्या हातांत समर्पीत कर मागया. कित्याक बसव सरो हर एक दिसा तो आमकां सरोन व्हरता आसा आनी आमकां राखता आनी सांबाळटा. मोगाळा जेजू आज आमी तुज्या लागीं परतून मागता. सुम्या ICUंत आसल्या, वेंटिलेटर आसल्या, मरणाच्या तणीर आसल्या, लास्ट स्टेजीर आसल्या, मात्र न्हय गे आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, कामाची इंटरव्यू वेते आसा, कश्टान आसा, दुकान आसात, अस्कतकायन आसा, असमाधान आसात. ह्या जण एकल्यान तुज्या हातांत समर्पीत कर. आमी ह्या वेळार तुज्या लागीं परतून मागता. थंयच आमचो आसरो, तूं आमचो आदार जावन आसाय. सुम्या आज प्रत्येक तरान तुज्या मोगांत आमकां भर म्हणून आमी जाण एकले सांगाता म्हणून म्हण ह्या वेळार वय सुम्या जेजू जेजू आयचो दीस आमचो नंदन कर. जेजू तुज्या कृपेन बोर जेजू आशिर्वादीत कर. जेजू तुज्या रक्तान नितळ कर. जेजू बेसमानी बोर. जेजू सगळ्या बंदकणीत आमकां सुटका लाभय. जेजू तुज्या बळिश्ट हातान सुम्या आमकां उखल धर. सुम्या आमकां शाबीत तूं राखून आसाय. जेजू तुज्या गोपांत आमकां आरोन दवर. सुम्या सोमी म्हजो गवळीस, वय सुम्या म्हाका तणे तणासले
तुझ संगत सोलोन वरसुम्या तुझ्या काकोतीन आमकां बोर दिता म्हाका प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाचें आयचो दीस तुमचो जणकला आशिर्वाद असो आनी बेसांवचो जावं दी. अरे कश्टान सोंसणीक जावया आमी. देवच आमकां वंस उबारतलो. आज प्रत्येक तरान सहार दुसऱ्या दिसाची रिट्रीट जावन आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें सार आवर लेडी ऑफ हेल्थ चर्च, आवर लेडी ऑफ हेल्थ सार त्या सुवातेर दुसऱ्या दिसा रिट्रीट. प्रत्येक तरान एकामेकाक सांगा जण एकली भावभणी ह्या रितीर भाग घेया. प्रत्येक फालां लास्ट रिट्रीट त्या रितीन आनी म्हाका ही रिती सक्सेसफुली जावन सोम्याच्या मोगान आमी जण एक जावच्या खातीर परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव खोडयाळतान उलयतां. हांव ब्रदर प्रकाशाचें मागणें 1.5 वर्सां जावन 3 फावटी आयकतां. हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक अपेक्षितां. म्हाका म्हज्या पुतान दुबयतावन 29/8/22 फोन करून सांगलें की फाल्यां दनपारां म्हळ्यार 30/8 दुबय टायम 3 वरार म्हजें फायनल ड्रायव्हिंग टेस्ट आसा. म्हजे खातीर माग मम्मी म्हणून. हांवें दक्षिणांच ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें आनी हांवें तें म्हज्या पुताकी धाडलें आनी हांवें रिपीट करनंत आसलीं. आनी 30/8 मंथी सायबिणीच्या नोवेनाचो पयलो दीस जाल्ले वरवीं हांवें मरये कडेन तुज्या पुता लागीं विनाती कर माये म्हूण मागलें आनी तो फर्स्ट एटेम्प्टारच पास जालो. देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. तशेंच देवा लागीं मागल्लो मस्त उपकार आमकां मेळ्ळ्यात. आमचे खातीर मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या पंगडाक आनी सुमेस्तांक हांव काळजांत थावन देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जीसस. प्रेज यू जीसस. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव फ्लेवी. हांवें दुसरे फावटी साक्ष दिवची. म्हजो घोव मस्त सोरोप येतालो आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. तो वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी आमी रिपीट करनासल्ले हांव. आनी आतां म्हज्या घोवान संपोवन सोरो सोडला आनी म्हज्या पुताक शिकोवंक मस्त कश्ट जाताले आनी हांवें मागलें आनी तो फर्स्ट क्लास पास जाला. आनी म्हज्या भयणीचो पूत पडोन पाय फ्रॅक्चर जाल्लो. ह्या खातीर ब्रदराक पिटिशन घाल्लें आनी वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आमी कडी रिपीट करनासल्ले हांव. आनी आतां तो संपोवन बरो जाला. तशेंच आमचे थंय आसले पाड संवय सोडूंक आमकां करपा लागल्या. ह्या सर उपकार दिल्ल्या धन्या देवाक जावं अर्गां आनी ओगलाप. तशेंच आमचे खातीर मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बरें करूंक म्हणटा. हॅलो, हांव प्रेज द लॉर्ड. हांव गोंयथावन उलयतां. हांव म्हजे भयणीचे चेडवाचे टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हगे भयणी धुवेक तेका पोटा खायना म्हूण सांगून हॉस्पिटलाक व्हरलें. हॉस्पिटलाक गेले तेन्ना तेका डॉक्टरान म्हळें तेका हार्टबीट प्रॉब्लेम आसतलें, सगळें चॅक करूं जाय म्हूण सांगून आनी 4 दिसांनी तेका दुसऱ्या डॉक्टरा दाखय म्हूण सांगलें. पूण आमी भिवन ब्रदर प्रकाशाक मेसेज घायलें. ब्रदर प्रकाशा कडेन वर्ड ऑफ गॉड घेवन ते उतराचेर आमी 4 दीस रिपीट केलें. 4 दिसांनी तेका परतून हॉस्पिटलाक डॉक्टरा कडेन गेले तेन्ना तेगे हार्टबिटाक सगळें चॅक केलें. तेगे सगळें हार्टाचें सगळें चॅक केले उपरांत तेगेलो रिपोर्ट सगळो नॉर्मल येयलो. देवाक जावं अर्गां. देवान इतलें व्हडलें मिलाग्र म्हगे भयणी चेडवालीन तुकान दिल्ल्या खातीर हांव देवाक अर्गां पठयतां. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. थँक्यू ब्रदर प्रकाश आमचे बसत मागल्या खातीर. थँक्यू. I would like to share my testimony. My CA final results came today morning, that is 15 July, and I have become a CA today. This was possible only because of everyone's prayers and God's blessings. While giving the exams, I suddenly got an insect allergy. It spread into my blood, due to which I had to take an injection. I was very worried at that time as how would I complete my exams, and the next paper didn't go that well. Many times till my results could come, I had negative thoughts, but I kept on repeating the word of God, that is Psalm 91, 121.
Isaiah 41 verses 10, Jeremiah 32 verses 27. Whenever I was free or would remember, and I claimed these words and believed in Jesus that nothing is impossible to him, and my God truly showed me that indeed nothing is impossible to him. Today I am a CA is also because of the wonderful miracle God has done in my life. I am eternally grateful and indebted to him. Thank you, Brother Prakash and his team, for their constant prayers and support, which is helping us youth to strengthen our faith in God. And also, I would like to thank everyone who has prayed for me. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Mother Mary. Praise you, Mother Mary. Thank you, Abba Father. Praise you, Abba Father. Thank you, Holy Spirit. Praise you, Holy Spirit.